देवाच्या उतराच्यो पांच बसवण्यो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळता. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान आयजाया चॅप्टर 58 जिविताचो उजवाड. पांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान वेतली. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. काळोख न पयस केलो.